The 21st Sant Sai Charitra Pariyan will be celebrated at Datta Mandir Morjim on August 6. The event will feature devotional programs such as Kirtan, Bhajan, Aarti, and felicitation ceremony. The details were shared by Babi Bakkar during a press conference. हे साई चरित्र पारायण 21 वर्सां पयलीं आज 21 वर्सां पूर्ण जाता. शाणू दाबोळकर हेणें सुरू केल्लें तेंचे मनाक काळजासून तेंचे आमी आठवण काडटा आनी तेंच्या आत्म्याक शांती लाभची अशें म्हणटा. ह्या मंदिरांत खुबशे उपक्रम जातात. हो जो साई चरित्र पारायणाचो जो कार्यक्रम आहा हो 8 दीस चलता. ह्या वेळाचेर आमी खुबशे हांगर कार्यक्रमाचें आयोजन केल्लें आसा. हे कार्यक्रम आयोजन करचे मागचे हेतू की जी ह्या गांवांत ह्या भागांत जे युवा पिढी आसा हेंचेर बरे एक संस्कार जावचे. त्या निमित्तान ह्या मंदिरांत 365 दीस ल्हान मोठे कार्यक्रम नित्यनेम चालूच आसता. ते खंयचे आसूं, भजनाचे आसूं, कीर्तनाचे आसूं, प्रवचनाचे आसूं किंवा शिक्षणाच्या माध्यमांतसून आसूं. तितूनसून हांगा खूब जाणांनी योगदान दिल्लें आसा. त्या योगदानाची आठवण करपाचे आमी कार्यक्रम करता. कारण हे योगदान दिल्लें आसता लोक तेंचो एक आदर्श फाटचे ह्या ल्हान पिढीन घेवचो हो एक उद्देश आसता. त्या वेळाचेर ह्या गोमंतकांत खुबशीं मंदिरां आसात. पण नित्य नेम हे दत्त मंदिर जे आसा आनी ह्या दत्त मंदिराचे जे सहकारी आसात आनी बरे मागते आसात हे नित्यनेम हांगली आठवण काडटात आनी कदाचित एक कार्यक्रम मातसो कमी इश्टनान जालो ना जाल्यार विचारपूस करतात. हेचे वचून कळटा की ह्या लोकांक खूब कळकळी आहा ह्या देवस्थाना बद्दल. आनी आज पासून ह्या देवस्थानात हांगा खुबशे कलाकार केले. हांगा बालकुमार साहित्य संमेलनां जाली. त्या माध्यमांतसून बरे बरे भुरगे तयार जाले आनी ते राष्ट्रीय हेका सुद्दां पावल्ले आसा. आतां आमकां आनी एक उल्लेख हांव मुद्दम करता की जे हांगा भजनी कलाकार जाले, शिक्षणाच्या माध्यमांतसून जाले. हे कोण बरे दोतोर जाल्ले आसा, कोण इंजिनियर जाल्ले आसा, कोण आदवोगाद जाल्ले आसा. खुबशे ह्या भागांत लोकांक एक ह्या देवाचो आशिर्वाद मेळ्ळो आसा. तेका लागून हांव सबंद गोमंतकीयांक एक उलो मारता हे साई चरित्र पारायणचे 8 दीस चलतले. तेका सगळ्यांनी उपस्थिती लावची आनी ह्या देवस्थानात हे भुमीचो पवित्र असो लाभ करून घेवचो. जेणे करून हांगर खुबश्यो खबरी एक सरप्रायज अशें जातात. हे मुद्दम उल्लेख करता की प्रत्येकाक हेचो आशिर्वाद मेळटा. ते सबंद गोमंतकान हेचो आशिर्वाद घेवचो आनी हो कार्यक्रम जो आसा तो आमचो यशस्वी करपाक सबंद गोमंतकीय तशें ह्या गांवचे जावं सर्व भागाचे लोक इतर गांवच्या लोकांनी आमकां सहकार्य करचे आनी करतले अशी हांव आशा बाळगता. तो प्रोग्राम केन्ना जातलो? गुरुवारी 7 तारीख जे आमचे सत्कार आसा त्या सत्कारांचे नांव सांगून तेंचो थोडोसो हांव उल्लेख करता. आमचे पंडीत महादेव पेडणेकर हो ह्या गांवचो सुपुत्र जावन आसा आनी तेचें योगदान म्हटल्यार ल्हानपणा पासून ह्या मंदिरा कडेन तेची ओड आसली आनी जायते तेणें हांगा कार्यक्रम केल्ले आसा. ते कार्यक्रम त्या वेळची परिस्थिती वेगळी आसली. ते परिस्थितीत मात करून तेणी खुबशे हांगा आमकां सहकार्य करून हे कार्यक्रम मोठ्या प्रमाणात घडोवन हाडपाक तेचे सहकार्य आसा. त्या बद्दल तेची आठवण आनी सगळ्या बाकीच्या कलाकारांक एक आदर्श वयचो हे मूळ उद्देश आसा. दुसरे जे आसा माजी मुख्याध्यापक पिटर आल्वार्साचे ते दयानंद कृष्ण मांद्रेकर ते ह्या भागान येयले
आणि जेन्ना ती शिक्षणाची धुरा हांगर घेवन सगळ्यांक शिक्षणाच्या माध्यमांतसून भुरग्यांक मार्गदर्शन करपाक लागले. तितूनसून खुबशे ह्या भागांतले लोक घडले, भुरगे घडले. आयज ते बऱ्या पदाचेर आसात आणि आपलो जो फुडची वाटचाल आसा तिच्या मार्गदर्शन बरी करतात. तेन्ना दुसरी गोष्ट, ज्या वेळाचेर ह्या मंदिरान कार्यक्रम जाताले, ती संमेलनां आसूं आनी खंयचे भुरग्यांचे कार्यक्रम आसूं, तिचे सदांच सहकार्य आसताले. आणि अशे ह्या सहकार्याक लागून आयज आमचे हे दत्त मंदिर आसा हे खुबशे लोकां पर्यंत पावले आसा. तिसरो जो आसा आमचो तो गुरुचारी, गुरुदास च्यारी. तो म्हणजे एक आमचो मेन हांचो खामो की हे मंदिर उबारपाक, की ह्या मंदिरान नित्यनेम कार्यक्रम जावपाक, भजन आसूं खंयचोय कार्यक्रम आसूं, तो पूर्ण वेळ हांगर दिवन तेणी कितलींशींच वर्सां जे आमचे गुरुवारचे जावं श्रावणी जे वार जातात ते स्वताहून हांगर भाग घेतालो आणि ते घडोवन हाडटालो. तिसरो जो आसा तेचो बंधू प्रकाश च्यारी. हो एक बरो भजनी कलाकार. ह्या वाड्यांतलो सूत्र जावन आसा मोर्जे गांवचो तो. आणि तो आपलें आयुश्य जे आसा ते जे विकाक जे दीस आसतात तितके दीस तो प्रत्येक मंदिरांत वचून भजन करता. तशेंच ह्या वाड्याक जावं सभोवती लोकांक तेचे भजनाचे बरें मार्गदर्शन आसता. तेचो एक आदर्श सगळ्यांनी घेवचो. आनी पांचवो जो तुमचो आसा तो तिळू बाक्कर. हो एक बरो नाट्य कलाकार जावन आसा. खंयच्या क्षेत्रांत आनी बरो शेतकरी आहा तो, की खंयचें काम ताका जायनाशिल्लें ना. हांवें पयला ताका म्हज्या ल्हान आसतना गोंयांतसून हे मंदिर जी उबारणी जाताली तेन्ना एकट्यान तेणें उल्लेख करपाक सगळे आमच्या आंगा वयले म्हणटा तशें हेच उबे जाता फाटे, की एकटो तो चिरे वयर चडयतालो गाडयेन. अशें तेणी खुबशें काम केल्लें आसा. तो एक बरो झाडां कापपी मनीस आमच्या गोंयांत नंबर 1 म्हणल्या कोताक येता. खंयचें जरी झाड असलें, कोणाच्या घरार जरी असलें ते कशें काडप हे तेचो लोक एडवायस घेतालो आणि तो करून दितालो. आणि शेतकरी म्हणटा सगळी त्या तितून तज्ञ तो. आणि सदीच तेचे आमकां सहकार्य लाभताले. हेचे बद्दल तेची आमी एक आठवण करची.